देव बरो दीस दिवन तुमकां सुमेस्तांक आयच्या दिसा एका आर्य घराक जेजू मुखार हाडटा आसतना जेजू क्रिस्त हर एकल्या विशांत जाणा आसा म्हणलें आमकां कळीत जाता. आर्य घराक थंयसर ही पिडा खंयच्या तावन आयिल्ली म्हणून जेजू क्रिस्ताक कळीत आसले वरवीं थंयसर म्हणटा तुजीं पातकां तुका भोगसाली म्हळ्यार पातकां वरवीं ताका पिडा आयिल्ली म्हणून जेजू क्रिस्ताक कळीत आसलें आनी थंयसर ताची पातकां भोगसूचें गरजेचें म्हणून जेजू क्रिस्ताक कळीत आसलें. तो देव म्हणून तेंच्यांक मानून घेवंक जावना कित्याक हो देव निंदा उलयता देवाक मात्र पातकां भोगसूंक साध्य म्हणून तांच्या लोकांक थंयसर मानून घेवंक जावना आनी थंयसर जेजू म्हणटा तुमच्या मनांत तुमी वांकडी चिंता कित्याक आटयतात. वै भाव भयणीनो जेजू क्रिस्ताक मात्र पातकां भोगसूचो अधिकार आसा आनी आमच्या मतींत कित्याक वांकडी चिंतना वय आज आमकां ह्या देवाचें उतर आयकत आसतना आमकांय तशेंच वांकडी चिन्नां येतात पूण तुज्या विशांत म्हज्या विशांत हर एकल्याच्या विशांत किर्तनाच्या पुस्तकांत 139 सामान सांगलें बरें थंयसर उठतना बसतना तूं गर्भांत आसतनाच तुज्या विशांत जेजू क्रिस्ताक सगळें कळीत आसा. वय आमकां कितें सकट आज जालां तें सगळें जेजू क्रिस्ताक कळीत आसा आनी आमची पातकां भोगसूची पदवी जेजू क्रिस्ताक मात्र आसा. ताच्या रक्तान मात्र आसा देखून जेजू क्रिस्त आयलो आनी थंयसर हर एका लोकांनी ताका आडयत आसतना जेजून कितें म्हळ्यार खंयचें चड सोंपें तुका तुजीं पातकां भोगसाली म्हणचें गी वा ऊठ तुजी खाट खाण गे आनी सल म्हणचें गे म्हणून वय थंयसर त्या आरिगाराच्या पिडेच्याक तो थंयसर सांगता उठ तुजें खाट काण गे आनी घरा सल वय आनी तवळ तो उठता आनी चलता. वय भाव भयणीनो जेजू क्रिस्ताच्या उतरांक अधिकार आसा. आज जेजू क्रिस्ताच्या उतरांक अधिकार आसा. आज केदाळा आमी देवाचें उतार आयकता आनी तें मानून घेता आनी तांतू असो अधिकार आमचे थंय अनुभव जाता. तवळ मात्र भाव भयणीनो आमच्या पातकांचें भोगसाणें शुभ वार्ता केदाळ आमी स्विकार करता तवळ मात्र आमच्या पातकांचें भोगसाणें म्हणून आज आमकां स्पश्ट रितीन जेजू क्रिस्त कळीत करता. वय कशें आरिगाराक थंयसर आर मारली गी तशेंच आमच्या आत्म्याक आर मारल्या पाताक म्हणली आर आनी तें सुटचें केदाळा म्हळ्यार पाताक भोगसतना मात्र आनी आमच्या पातकांचें भोगसाणें जेजू क्रिस्तान ताच्या क्रुसा वरवीं कर्ण जालां मात्र न्ही तें पातकी सैब जेजू क्रिस्तान तें सगळें खाण उडयलां आनी तो म्हणटा उठ आनी सल. वय आज हांवें चलाचें जेजू खातीर हांवें जियेचें जेजू खातीर उलयचें जेजू खातीरच आमचें जिवन समर्पण दिवचें म्हणून जेजू क्रिस्ताची आशा आमेन.